हो आमचं श्री विमलेश्वर रवळनाथ मेळ जो आम्ही म्हणता की चावणक्याचा मेळ हो आमगे नमीच्यान सुरवात जाता. नमी आम्ही मांडार नमन घेतात. नमन घेतकी आमचा रवळनाथाचो अवसर येता आणि हो अवसर आमकां गांव खेळपाक एक रणाचो नाल उचलून दिता. तो नाल घेऊन आम्ही गांव खेळटात. दुसरे दीस आम्ही दसमी आम्ही श्री विमलेश्वराचे देवूळ खेळटात. देवूळ खेळ थंयच आम्ही विमलेश्वराक घरांत घालतात. घरांत घालतकीर रवळनाथ अवसर येता आणि तो अवसर आमकां गांव खेळपाचे कसं खेळपाचे मार्गदर्शन करता. ज्यो शिमी जगोवपाच्यो त्या शिमेच्या बद्दल सगळे मार्गदर्शन करतात. त्यो आमी शिमी मागीर गांव खेळटकीर आमी जगयतात. जगोवप म्हणल्यार तेजो अर्थ असो की आमचे गांवचे खंयचे संकट येवचे न्ही अशी एक आमची एक हांगा श्रद्धा आसा आणि ते श्रद्धेन आम्ही हो संपूर्ण गांव खेळटात. आनीक पुनवेक पुनवेक जे आमचो मांड परत खेळटा आमी मांड खेळून आमचो पुनवेक मांड निवयतात आणि थंय आमच्या शिगम्याची सांगाता जाता. नंतर मागीर आमची होळी आसता. आमच्या रिवण गांवचो शिगमो जसे अजय बाबान सांगले कडेन आसा मांडार नमन खेळटात. त्या नंतर आमची दशमी देवूळ खेळटात. आमचो फुडलो गांव खेळटात. तेन्ना हे गांव आनी हे सगळे खेळटले जाल्यार आमकां भुरग्यांची गरज पडटा. तेन्ना आमी एक म्हयने पयलीं आमचे गांवचे भुरगे जशे ल्हान ल्हान तुमकां दिश्टी पडटलेच हे कितले ल्हान आसा ते थोडे अशे व्हडले ते स्कुलाक थोडे प्रायमरी शाळेंत वयतात. त्या सगळ्या भुरग्यांक आमी एक म्हयनो तेंचे आमी सगळ्यांक तेंकां एक शिकवण दितात बाबा खेळ खेळपाचो. तारगटी जी आसा ते तरेतरेवार डाव आसतात ते डाव खेळपाचे तेंकां आमी शिकयतात. तशी बारीक बारीक नाटकुलीं पौराणीक नाटकुलीं थोडीशी कोंकणी नाटकुलीं अशें म्हणून आमी तेंकां एक म्हयन्यान हें सगळें शिकयतात. तितूंत भितर आमचो गोफ आसता. गोफूय शिकयता आमी आनी हें आमचे देवळा कडेन आमी सुरवात करतात. मागीर गांव आनी तेजे नंतर आमचे मांडार जेन्ना मांडार आमचो मांड निवोवपाचे दीस आसता पुनवेचो ते दिसाक आमी हो सगळो खेळ मांडार खेळोन लास्ट आमचो मांड निवयतात आनी तेजे नंतर आमची होळी अशें आमी आनी लास्ट आमचे मांड निवोवन जातकीर आमी उदक न्हांवपाक आमचे न्हंयचेर वयतात आनी थंय हळडून घेतात आनी हो शिगम्याची सांगात करतात.